नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. अंदू वर्सा प्रजासत्ताक दिसाक आसतलो गोंयचो चित्ररथ. आदिवासी विद्यार्थ्यां खातीर आशिल्ली येवजणेची मुजत वाडयल्या. जननी शिशु सुरक्षा कार्यावळ राज्य सरकारान केल्या सुरू. गोंय विधिकार दीस मनयतले 9 जानेवारीक. आतां पुराय खबरो. नवी दिल्लीत कर्तव्य पथार 26 जानेवारीक जावपी प्रजासत्ताक दीस संचलनात गोंय राज्याची संस्कृती आनी प्रगतीचेर चित्ररथ प्रदर्शीत करतले. 2 वर्सांच्या अंतरा उपरांत केंद्रीय संरक्षण मंत्रालयान प्रजासत्ताक दीस संचलना खातीर गोंयच्या चित्ररथाची निवड केल्या. कर्तव्य पथार 26 जानेवारीक जावपी प्रजासत्ताक दीस संचलना खातीर केंद्रीय संरक्षण मंत्रालयान राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशा सयत 15 चित्ररथांची तशेंच 10 मंत्रालय विभागांच्या चित्ररथांची निवड केल्या. स्वर्णीम भारत विरासत आनी विकास अशी ह्या वर्साची संकल्पना आसा. प्रजासत्ताक दिसा नवी दिल्लीत जावपी संचलन हे देशाचे म्हत्वाचे आनी भव्य उत्सव आसा. ह्या संचलनांतल्यान भारतीय सांस्कृतीक वारशा सयत देशान संरक्षण, उद्देग, पर्यटन, विज्ञान आनी हेर साबार मळार केल्ल्या प्रगतीचे दर्शन घडयतात. संचलनात जावपी सांस्कृतीक वारशाचें प्रदर्शन म्हळ्यार देशाच्या एकतेचें प्रतीक जावन आसा. प्रत्येक वर्सा प्रजासत्ताक दिसा कर्तव्य पथार, राष्ट्रपती भवन ते इंडिया गेट, लाल किल्लो अशें संचलन जाता. गोंय सरकारच्या म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्या वतीन गोंयच्या चित्ररथाचें प्रदर्शन जातलें. स्वर्णीम भारत विरासत आनी विकास ह्या चित्ररथाच्या संकल्पनेंतल्यान गोंयची संस्कृती, परंपरा, सैमीक सोबीतकाय आनी विकासाचें दर्शन घडयतले. नवी दिल्लीत देशाच्या राजधानीत स्वर्णीम भारत विरासत आनी विकास ह्या संकल्पनेचेर गोंयचो चित्ररथ तयार करून प्रदर्शीत करपा खातीर फोंड्या वाठारांतले नामनेचे कलाकार सुशांत खेडेकार हांची राज्य सरकारान निवड केल्या. गोंयचो चित्ररथ तयार करपाचें काम नवी दिल्लीत राष्ट्रीय रंगशाळा शिबिरांत नेटान चालू आसा. सुशांत खेडेकार हांच्या देखरेखी खाला गोंयचे कलाकार चित्ररथ तयार करपाचें काम करतात अशी माहिती खात्याचे संचालक दीपक बानेकार हांणी दिली. दिवजां हे चित्ररथाचें एक खाशेलें आकर्शण आसतलें जी गोंयची सांस्कृतीक वळख जावन आसा. गोंयच्या संस्कृती आनी परंपरेंत मातयेच्या दिवजांक पवित्र आनी धार्मीक म्हत्व आसा. गोंयांत देवदेवतांच्या जात्रा आनी उत्सवांनी चलयो आनी सुवासिनी बायलो दिवजां अर्पीत करून देवदेवतांचो आशिर्वाद घेतात. दिवजां पेटोवपाच्या आदीं 5 दीस सावन उपास आनी पवित्रताय पळोवपाचें अनुश्ठान करतात. दिवजांचो लखलखतो उजवाड पवित्र आनी सकारात्मक उर्जा निर्माण करता. गोंयच्या चित्ररथा वरवीं गोंयच्या कावी कलेचें दर्शन घडयतले. गोंयांत पुराण काळा सावन कावी कला प्रचलीत आसात. राल रंगांतली कावी कला खास करून देवळांनी पळोवंक मेळटा. सध्या गोंयची कावी कला फक्त देशांतूच न्हय जाल्यार जगाच्या नकाशाचेर पावल्या. गोंयची कावी कला ही गोंयच्या समृद्ध सांस्कृतीक वारशाचो भाग जावन आसा. राष्ट्रीय मळार कावी कलेक मान्यताय मेळिल्ली आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या मन की बात कार्यावळींतल्यान गोंयच्या कावी कलेची तोखणाय केल्या. गोंय हे संवसारांतल्यान पर्यटकांचें आकर्शण आसून चित्ररथा वरवीं दर्यावेळो, उदका खेळ, आग्वादाच्या दीपगृहाचें दर्शन घडयतले. गोंयान सैमीक सोबीतकाय आनी सांस्कृतीक वारसो आनी इतिहासीक दायज सांबाळून केल्ल्या प्रगतीचें दर्शन घडयतले. आदिवासी विद्यार्थ्यां खातीर आशिल्ल्या गगन भरारी शिक्षण येवजण तशेंच गुणवत्ता आधारीत पुरस्कार येवजण ह्या दोनूय येवजण्यांच्या अर्जांची मुजत वाडयल्या. राज्य सरकाराच्या आदिवासी कल्याण विभागान ह्या संबंधीचें परिपत्रक जारी केलां. सगळ्या शाळा मुखेल्यांनी आपल्या विद्यार्थ्यांक ह्या नव्या तारखांची म्हायती दिवची अशें तांणी सांगलां. तारखो अश्यो आसात. गगन भरारी येवजण तशेंच गुणवत्ता आधारीत पुरस्कार येवजणे खातीर सीएम स्कॉलरशीप पोर्टला वरवीं अर्ज करपाची निमणी तारीख 15 जानेवारी आसा. शाळा पांवड्यार अर्ज तपासणेची निमणी तारीख 31 जानेवारी. जिल्लो पांवड्यार अर्ज तपासणेची निमणी तारीख 15 फेब्रुवारी आसा. ह्या तारखांनी आनीक मुजत वाड मेळची ना अशें आदिवासी कल्याण खात्याचे संचालक दशरथ रेडकार हांणी कळीत केलां. कोंकणी भाशा मंडळ गोंय प्रकाशीत ॲडव्होकेट उदय भेंब्रे हांच्या यादींचो कुरपणो ह्या पुस्तकांचे लोकार्पण सुवाळो सोमारा 13 जानेवारीक जातलो. साहित्यीक आनी संघटक ॲडव्होकेट उदय भेंब्रे हांणी कोंकणी भाशीक चळवळींतल्या उगडासांचेर आदारून हें पुस्तक बरयलां. ह्या पुस्तकाचो लोकार्पण सुवाळो मडगांवच्या रवींद्र भवनांत परिशद सभाघरांत सांजे 4 वरांचेर जातलो. पुस्तकाच्या लोकार्पण सुवाळ्याक अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे अध्यक्ष फादर मोइझीन द आतायद अध्यक्ष करतले. तशेंच लेखक आनी समीक्षक प्राचार्य डॉक्टर भूषण भावे मुखेल सोयरे आनी लेखक आनी शिक्षक अनंत अग्नी हे मानाचे सोयरे आसतले अशें कोंकणी भाशा मंडळाचे सचिव मंगलदास भट हांणी उजवाडिल्ल्या प्रसिद्धी पत्रकांत म्हळां. यादींचो कुरपणो हें पुस्तक कोंकणी भाशेचो संघर्श आनी संघर्शाच्या एक गवाय जावन घेतिल्ल्या अणभवांचेर आदारून आसा अशें मंडळाचे अध्यक्ष रत्नमाला दिवकार हांणी सांगलें. इतिहासीक नदरेन म्हत्वाच्या अशा पुस्तकाच्या लोकार्पण सुवाळ्याक व्हडा संख्येन हजर रावचें अशी विनवणी रत्नमाला दिवकार हांणी केल्या. कर्नाटकांत थोड्या ह्युमन मेटापोनिमो व्हायरस म्हळ्यार HMPV प्रकरणाची म्हायती प्रसार माध्यमांनी आयल्या. इंडियन कावन्सिल ऑफ मेडिकल रिसर्च म्हळ्यार ICMR ह्या संस्थेन कर्नाटकांत HMPV ह्याचे 2 दुयेंती सोदून काडल्यात. देशभरांतल्यान श्वसन दुयेंसाचेर नियंत्रण दवरपाच्या ICMRच्या चालू यत्नांतल्यान जायत्या श्वसन विशाणूजन्य रोगजंतूचेर देखरेख दवरप हाचेर भर दिला. भारता सयत संवसारीक पांवड्यार HMPV पयलींच पातळ्ळा आनी HMPV कडेन संबंदीत आशिल्ल्या स्वास दुयेंसांची केशी वेगवेगळ्या देशांनी नोंद जाल्यात.
तसेच ICMR आणि एकत्रित रोग निरीक्षणाच्या सध्याच्या डेटाचेर आधारित प्रोग्राम IDSP नेटवर्क इन्फ्लुएन्झा सारकिल्या ILI दुयेंतात वा गंभीर तीव्र श्वसन दुयेंस म्हळ्यार SARI केशी असामान्य वाड जावंक ना. प्रभावित दुयेंतींतल्या खंयच्याय दुयेंतींक आंतरराष्ट्रीय भोंवडेचो इतिहास ना हें लक्षांत घेवपाचें म्हत्वाचें. केंद्रीय भलायकी मंत्रालय उपलब्ध आशिल्ल्या सगळ्या पळोवणी मार्गांतल्यान परिस्थितीचेर नदर दवरता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. गुरुवार बायल आनी नव्या जल्मल्ल्या भुरग्याची भलायकी सुनिश्चित करपाक जननी शिशु सुरक्षा कार्यावळ राज्य सरकारान सुरू केल्या. ह्या उपक्रमा अंतर्गत राज्यांतल्या गुरुवार बायलांक वेगवेगळ्यो फुकट सेवांचो लाव मेळटलो. गोंय सरकारचें हें पावल सुरक्षीत मातृत्व आनी नवजात बाळकाच्या भलायके खातीर एक म्हत्वाचो उपक्रम आसा. प्रत्येक आवय आनी भुरग्याक निरोगी जिणेची सुरवात मेळोवन दिवपा खातीर सरकार गंभीर आसा अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी स्पश्ट केलां. ह्या उपक्रमा अंतर्गत बायलांक सरकारी हॉस्पिटलांत सगळ्या तरेचे बायटीचे उपचार फुकट दितले. तातूंत सिझेरियन शस्त्रक्रिया लेगीत आस्पावता. तशेंच लागपी वखदां आनी साहित्य फुकट दितले. रक्त तपासणी, मूत तपासणी, सोनोग्राफी अश्यो गरजेच्यो चांचण्यो हातूंत आस्पावतात. बाळंतपणा उपरांत लेगीत बायलांक फुकट सेवा दिवपाचे यत्न सुरू आसात. बायटेरा उपरांत 3 दीस आनी ऑपरेशनाच्या बायटेरा उपरांत 7 दीस फुकट आहार सेवा दितात आनी हॉस्पिटल ते घरा पावोवपाचो प्रवास वेवस्थाय हॉस्पिटल करता. गोवा मराठी पत्रकार संघा वतीन आयोजीत पुरस्कार सुवाळो फाल्यां 7 जानेवाराक सांजे 5 वरांचेर मिनेझीस ब्रागांझा सभाघरांत जातलो अशें पत्रकार संघाचे अध्यक्ष गुरुनाथ नाईक आनी सचीव रमेश वंजकार हांणी म्हायती दिल्या. ह्या सुवाळ्यांत गोमंतक दिसाळ्याचे संपादक संचालक राजू नायक हांकां सर्गेस्त माधवराव गडकरी यादस्तीक पुरस्कार भेटयतले. तशेंच ज्येश्ठ संपादक परेश प्रभू हांकां नवप्रभा दिसाळ्याचे पयले संपादक सर्गेस्त द्वा कर्णीक यादस्तीक पुरस्कार भेटयतले. कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हणून सहकार आनी उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार तर खासा आमंत्रीत म्हणून इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझाचे अध्यक्ष दशरथ परब आसतले. गोंय विधिकार मंचा वतीन 9 जानेवारीक पर्वरी विधानसभा प्रकल्पात सकाळीं 9:30 वरांचेर गोंय विधिकार दीस मनयतले. विधिकार दीस कार्यावळीत सभापती, मुख्यमंत्री, उपसभापती, विधानसभा वेव्हार मंत्री, विरोधी पक्ष फुडारी आनी मंत्री उलोवप करतले. उपरांत जावपी चर्चासत्र कार्यावळीत मंत्री, आमदार, खासदार, आदले आमदार आनी आदले खासदार वांटो घेतले. विधिकार मंचान सगळे मंत्री, आमदार, खासदार आनी आदले आमदार तशेंच खासदार हांकां कार्यावळीक निमंत्रीत केल्यात. गोंय सरकाराच्या कुशळटाय विकास आनी उद्देजकता संचालनालयान 13 जानेवारीक दक्षिण गोंयांत सरकारी ITI फार्मागुडी फोंड्या हांगा प्रधानमंत्री राष्ट्रीय अप्रेंटिसशीप मेळाव्याचें आयोजन केलां. अप्रेंटिसशीप मेळाव्यांत खुबशे भौशीक आनी खाजगी आस्थापनां सहभागी जावपाची अपेक्षा आसा. इत्सूक ITI उमेदवार आनी हेर थळाव्या युवकांनी नांव नोंदणी करची आनी आपले करियर घडोवपाक ह्या भांगरा संदीचो लाव घेवपा खातीर सकाळीं 9 वरांचेर मेळाव्याच्या थळार हजर रावचें. चड म्हायती खातीर उमेदवारांनी फोन नंबर 29800700 वा 9423060557 605557 संपर्क सादचो. ओल्ड गोवा हांगा सेंट फ्रांसीस झेवियर कूड प्रदर्शन सुवाळो 21 नोव्हेंबराक 2024 सुरू जाल्लो. ताची सांगता काल जाली. हे वेळार कार्डिनल फिलीप नेरी फेर्रांव हांणी खासा प्रार्थना घेवन सुवाळ्याची समाप्ती घोशीत केली. तांची कूड परत बासिलिका ऑफ बॉम जिजस चर्चेंत परत हाडली. हो सुवाळो यशस्वीपणान जाल्ले खातीर चर्च आनी सरकाराच्या समन्वयाचे कार्डिनल फेर्रांव हांणी कौतुक केलें. 45 दीस चलिल्ल्या ह्या सुवाळ्यांत देश विदेशांतले मेळून हजारांनी भाविकांनी दर्शन घेतलें. ह्या प्रदर्शना निमतान सुमार 1000 पुलीस तैनात केले. तशेंच वॉच टॉवर, ड्रोन, CCTV कॅमेरा लावन कडक बंदोबस्त आशिल्लो. आतां हो सुवाळो 10 वर्सांनी म्हळ्यार 2035 वर्सा जातलो. प्रसार भारती खबरां विभागा वतीन आकाशवाणी पणजी केंद्राचेर पूर्ण वेळ कंत्राटी पद्दतीन काम करपाक कार्यकारी संपादक म्हणून 1 तशेंच अनुवादक आनी खबरां वाचक म्हणून 1 अशा 2 सुवातींचेर 2 वर्सां खातीर काम करपाक अर्ज मागिल्ल्या. ही सेवा शुद्ध कंत्राटी तत्वाचेर आसतली आनी म्हयन्याक विना अट 40 ते 50 हजार एकत्र पगार आसतलो. हेर म्हायती, अटी आनी तपशिला खातीर प्रसार भारतीच्या संकेतथळावेल्या रिक्त पदांची घोशणा विभाग पळोवचो. वाडटे थंडीन आनी ताका लागून पातळिल्ल्या धुक्या खातीर ताचो परिणाम विमान येरादारीचेर जाला. काल दिल्लीसान येवपी विमानां मोपा विमानतळाचेर उसरा लँड जालीं. हातूंत 5 आंतरराष्ट्रीय विमानां आशिल्लीं. दिल्लीसान येवपी विमानतळाक धुक्याचो चड फटको बसलो. ही विमानां 20 ते 30 मिनटां उसरा पावलीं. पूण दाबोळी विमानतळार येवपी मात विमानां वेळार पावलीं अशी खबर आसा. दाट धुक्याक लागून लँडींग करपाक धांवपट्टी सारकी दिसना देखून आंतरराष्ट्रीय विमानतळावेल्यान 10 विमानांची उड्डाणां रद्द केल्लीं. ह्या विस्कळीत सेवेक लागून म्हत्वाच्या कामाक वचपी लोकांची कामां उरलीं तर एका विद्यार्थ्याची परिक्षाय चुकली. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. अंदू वर्सा प्रजासत्ताक दिसाक आसतलो गोंयचो चित्ररथ. आदिवासी विद्यार्थ्यां खातीर आशिल्ली येवजणेची मुजत वाडयल्या. जननी शिशु सुरक्षा कार्यावळ राज्य सरकारान केल्या सुरू. गोंय विधिकार दीस मनयतले 9 जानेवारीक. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.